After unidentified thieves broke into 6 shops and decamped with cash and valuables at Mapusa Market, angry traders and locals met the police inspector of Mapusa police station demanding better surveillance in terms of CCTV cameras and increased police patrolling. आम्ही म्हापसा पुलीस स्टेशनार येयल्लेले जी चोरी जाल्लेली आसा म्हापसा मार्केटान आनी काल परत मर्डर जाल्लो आसा. PI कडेन आमी सांगलेले आसा साहेबाक की मर्डर आनी चोरी जाता आनी म्हापशान अख्ख्या गोंयभर हे क्रायम वाडलेलेच आसा आनी चीफ मिनिस्टराची होम मिनिस्ट्री आहा पळय ही टोटल फेल जाल्लेली आसा. कित्याक लागून क्रायम हे वाडत चल्लेले आसा. मर्डर परत रेप आणि प्रॉस्टिट्यूशन हे ते सगळे वाढत चाललेले आसा. म्हणून आम्ही PI कडेन येयल्ले. साहेब म्हटले सांगला ताका की आमकां जे क्रायम वाडटा पळय हेजेर तूं लक्ष घाल आणि जे बाजारात कॅमेरा आहा पळय ते तूं सरकारा कडेन मागणे कर आणि ते कॅमेरा घाल म्हणून साहेबा कडेन आमी सांगला. The incident, which occurred 2 days ago, has resulted in significant financial losses for shop owners and raised serious concerns over law and order in the city. Social activist Sanjay Bade has strongly criticized the police, Mapusa municipality, and the local MLA as well, accusing them of complete inaction. आम्ही एज अ म्हापशेकार हे नात्या वयर रातची म्हापसा मार्केटान चोरी जाली आणि चोरी जावन मागीर हेज्या उपरांत मागीर पोलिसा कडेन काल खूब जाण येयले. पोलिसांनी थोडे इन्वेस्टिगेशन केलें चालू आसा आनी काल मर्डरूय जालें तेतूनय पोलीस बिजी उरले. तेज्या उपरांत खूब घडामोडी घडल्यो आनी हे म्हापशान हे चालूच आसा. चोरी जावप चालूच आसा. म्हणून आमी आमचो साहेब जो आसा हांगा PI साहेबाक मेळ्ळो आनी ताका आनी मेमोरंडम दिला आनी तितून आमी कितें म्हटलां की ते म्हापसा मार्केट जे आसले पोर्तुगीज काळांत बांदलेले तेन्ना पोर्तुगीज काळांत बांदलेले आसतना तेन्ना बरें प्लॅनिंग आसलें आनी त्या हेज्या प्रमाणे प्लॅनिंगा प्रमाणे आमचें मार्केट तेन्ना पोर्तुगीज काळांत ते बरें सुरळीत चालू आसल्यो. तेन्ना पुलीस जेन्ना आसले पोर्तुगीज टायमाचेर तेन्ना अशी चोरी जायनासल्यो. तेजे उपरांत ते मार्केटाची आयची रुपरेशा जी आसा नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी मदीं बारीक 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 शॉपां घातली आनी लोकांक धंदो थोड्यांक वाडोवन दिलो. तेज्या उपरांत म्हापसा मुन्सिपाल्टीन आनी शॉपां घातली. आतां तुमी पयला आसतली वयर बांदून दवरलेली आसा. तेजेर आयज म्हापसा मुन्सिपाल्टीची नजर ना कांय ना. जे कंडिशन जे कॅमेराचे म्हापशान जे आसा जसो गोंयचो आमचो चीफ ऑफिसर म्हापसा मुन्सिपाल्टीच्या एअर कंडिशनान बसता आनी कंडिशन ऑफ कॅमेरा आनी आमच्या म्हापशेच्या MLAचे एअर कंडिशन ऑफिस वयर तो हेतूनच चालू आसा. ते नालकोडापूच चालू आसा. हे आतां पळोवंक गेले जाल्यार हेतून जे आयज म्हापसा मार्केटान जे म्युनिसिपल कावन्सिलाची जी कमिटी जी आसा बसलेली आसा तेंच्यांनी हांगा शॉपां अशी कितली घालपाक दिली आनी बसपाक जागो नासतना त्या मनशांनी बसला कसो. म्हणून हांवें साहेबाक कितें सांगलां तूं एक रिक्वेस्ट कर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा होम मिनिस्ट्री कडेन रिक्वेस्ट कर की एक तुमी स्पेशल कॅमेरा अशे कोणशांनी बसयात जे कोण आपले म्हापसा गोंयशी जाल्या म्हापसा मार्केट जे म्युनिसिपल मार्केट जे आसा फाटल्यान फुडल्यान सगळे कडेन एंट्री आसा. जर चोरले जर कोणी जाल्यार खंयसून खंय पळयतले आमकां कळचें ना. आनी रातचे हांगा रातचे थोडे न्हिदतात रातचे कोणाक थोडो पिवन न्हिदतात थोडे चोरी केल्या परत तेंचे मदीं घुसतात आनी सकाळी फुडें गांधी सर्कलाक जे आज मायग्रंट जे कोण येतात थोडे भितरसून पोटाक लागून कामाक येतात थोडे ऑनेस्टलीन काम करतात तेज्या भितर मिक्स जातात. थोडे कितें करतात कामाच्या निमतान येतात आनी सगळे भानगडी करतात आनी हे चोरी बरे घडटा. म्हणून ताका लागून हांवें साहेबाक हितून कितें बरयल्लें आसा जे गांवसून जे कोण येतात डिफरंट स्टेटीसून तेंचे एक ID तयार कर. ते खंयच्या गांवांसून येतात कित्याक लागून येतात तेंचे सगळे पोलीस स्टेशनार तेंच्या गांवांत कसलो रिकॉर्ड आसा जाल्यार ऑटोमॅटीक तुमकां ट्रेस जातलो. Police officials, however, stated that in the absence of CCTV cameras, hinted that investigation is getting hampered. एक एप्लिकेशन दिल्लेलें आहा कितें CCTV कॅमेराज थंय बसोवपाचे म्युनिसिपालिटी हे करून आमी ते ऑलरेडी लेटर बी मूव केल्लेलें आहा आनी हांव फॉलो अप करतलो तें की जाता बेगींतले बेगीन CCTV कॅमेरा बसोवपाचे म्हणून. आनी रिगार्डींग पेट्रोलिंग आमी आमची नायट पेट्रोलिंग इंटेन्सिफाय केल्लेली आहा. रोबोट व्हेकल आमी थंय स्टेशन दवरता मागीर मार्केट एरियान ती मार्केट एरियान सगळी फूल पेट्रोलिंग करता. आमी नायट पॉयंट आमचे वाडयलेले आहा की अशी घटना फुडें जावपाची न्हू म्हणून तेचेर ऑल प्रिकॉशन्स आमी म्हापसा पुलीस स्टेशन घेता. सो काल जेन्ना इन्सिडंट घडलो CCTV कंपल्सरी आहा. ते खंयचीय क्रायम जालो जाल्यार आमकां कळटा बाबा कोण कितले लोक आसले कितलो कसो कितें क्रायम जाला आनी कितले मनीस इनवॉल्व आसले भितून ते. सो CCTV ही अत्यंत गरजेची आहा. ती बेगींतल्या बेगीन
करून घेतले असो आमकां विश्वास आसा. आनी जे आवटसायडर जे रावपाक येता थंय मायग्रंट भोंवतात सगळे कडेन त्यांचो डेटा कशे तरेन आतां कलेक्ट जातलो? ना, आमी एक आतां स्पेशल ड्रायव स्टार्ट केल्लेली आहा कालच्यानूच की सगळे मायग्रंट्स कोण कोण आहा ताका तेजो फोटो, तेजी आयडेंटिटी, तेजे कॉन्टॅक्ट नंबर्स, तेजे कोण रिलेटीव आनी कोण आहा ते सगळे आमी कलेक्ट करता. डेटा आमचो ऑलरेडी चालू जाल्लो आहा ते डेटा कलेक्ट करपाक. कालचे Like, subscribe, and get notified.